दोन एवॉर्ड मेळिल्ले आसा आनी ऑलरेडी आमचो मिनिस्टर फॉर the transport बाब माविन गुदिन्हो हे एवॉर्ड रिसीव करपा खातीर गेला. इफी फंक्शन्स राज्यांत चालू आसल्या कारणान खरें म्हणजे हांव एवॉर्ड घेवपाक वचपाचो आशिल्लो, पण म्हाका एवॉर्ड घेवपाक वचूंक मेळोंक ना. Thanks for the India Today. So तेंच्यांनी सर्वे करून ज्या पद्दतीन आमी पळयता की tourism sector in the clean state जो एवॉर्ड दिला, which is आमी म्हणटा की तांच्यांनी एग्जॅक्टली सर्वे करून आमकां ह्या पद्दतीचो एवॉर्ड मेळ्ळा, त्या बद्दल हांव thank you म्हणटा. आजुनूय लोकांचें सहकार्य हेका आमकां लाभपाक जाय अशें म्हाका दिसता. आनी सेकेंड एवॉर्ड जो आमकां मेळ्ळा, which is for the best performing state, आमचो फाटलो परफॉर्मन्स जो आसा, it is comparison with the rest other states, हो बरो परफॉर्मन्स पूण एवॉर्ड जो आमकां दिल्लो आसा, हाज्या वयल्यानूच म्हाका दिसता जे विरोधक आसा हांच्यांनी पळोवपाक जाय. जेन्ना best performance state award comparison with all the state मेळटा, खरें म्हणजे विरोधक जे काम जायना, कामां जायना म्हणटा पळय, तेंच्या खातीर ही चपराक आसा. आमी बऱ्या पैकी परफॉर्म करपी स्टेट आसा हें परत एकदां प्रूव जाल्लें आसा.